पडले सुरवंडार आयला, पातकांतले तो मनशांक सुटका दिता. शांती खुशालकाय घेवन तो येता, संवसाराक तो तारण दिता. येयातोर मनशानो ताचे सोरशें, जाणट्यानो नेणट्यानो भुरग्यानो नमस्कार करात आनी मान दियात. सगळीं पोरसां ताका मेळूंक येयात. सोम्या तुका खुदकोर मनशाचेर, पडले सुरवंडार आयला, पातकांतले तो मनशांक सुटका दिता. शांती खुशालकाय घेवन तो येता, संवसाराक तो तारण दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां उळकून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत बागीवन सोदां सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी वक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra paz communibus bone voluntatis. Sorvespora Deva surgicia raya, सोडपोत बेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका दिनवासतां, तुज्या तोर वैभवा पासत. आमी तुका वाकांतां, आमी तुका वाकांतां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळिये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कोर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे,
कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू Christa eklots tu povit, eklots tu iswor, eklots tu pormeswor, gloria, gloria, in excelsis Deo. प्रार्थना सरपोत पेदात देवा तूं सोपूत मनीस जावन जल्मलो देखून आयज नवो प्रकाश आमचेर फांकलो जो भावार्थाचो उजवाड आमच्या मनान आमी घेतला तर आमच्या उतरांनी करण्यांनी आनी आख्खे जिणेंत परसळू म्हूण आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो काळोखान चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो मरणा सावळेच्या देसान रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो तांची खुशालकाय तुवें वाडयली तांचो संतोश चडयलोय पिकाच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात तशें तुजे फुड्यान तीं आनंद बरीत जातात कित्याक मिडियानाच्या दिसा केल्ली तशें ताच्या भाराचें सूम ताच्या खांदायली काटी ताचेर जुलूम करतेल्यांची बडी तुवें मोडून उडयली झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भरलेली आंगवस्त्रां हीं सगळीं उलपन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो कित्याक जल्मलोल्या आमकां एक बाळोक दिला आमकां एक पूत ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका ओळखतलीं ह्या नांवान अजापून बुद्दिनार पदवेदार देव फुडल्या युगाचो बाप शांतीचो कुंवर ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना तो दाविदाच्या सिंहासनार बसून आपलें राज चलयतलो आतां थावन निते काडी नितीन आनी प्रमाणीकपणान ते राज स्थापतलो आनी राखतलो दोलबारांचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो देवाचें उतर हें आयज आमकां सोमून आयला सोडबुंडार सोमी जेजू आयज आमकां सोलमून आयला सोडबुंडार सोमी जेजू नवें गीत रचून गायात परमेश्वराक वखाणात शेकांचे प्रितुमी वयर देवाक सोद गितां गायात परमेश्वराच्या मनान गितां गायोना गोडात वयर काळात नांव देवाचें परगोडटात तारण ताचें
आयज आमकां सोमून आयला सोडवोंडार सोमी जेसू आयज आमकां सोमून आयला सोडवोंडार सोमी जेसू ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गासोयात सगळ्यांक पोरसांक कळोवया ताची कौतीक विस्मिता परमेश्वर कितलो व्हड तो मान भोवमान ताका फावो आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें बेदोरचें आयज आमकां सोमून आयला सोडवोंडार सोमी जेसू आयज आमकां सोमून आयला सोडवोंडार सोमी जेसू बागेवून पावलून तिताक बरयलेले चिटी वेले वाचप सगळ्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुळोबाय दिश्टी पडली ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारान जियोंक शिकयता येवचें आसा त्या सुखाचो बोरमासो धरून म्हणजे आमच्या व्हडत्या देवा आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाचीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जियोंक जाय आमकां एक सोर तरेचें खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितळ केल्ली बऱ्यो करण्यो करूंक आशा तोसली आशेता तोसली आपली खाशा पुरसां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें देवाचें उतर हें Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय Alleluia. व्हडा संतोशाची खबर तुमकां हाडटा आयज आमकां सोडवणदार सोलमोला तो क्रिसोमी सर्वेस्पराक सोय Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं लुका पद्मणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान सगळ्या संवसाराची लोकगंती करचे म्हूण त्या दिसांनी सेसारागोसाचो हुकूम भायर सरलो किरीन सिरियेनाचो रासपाल आसतना ही पयली लोकगंती जाली आनी सगळीं आपल्या आपल्या गांवांत लावन येवंक दिवंक आपल्या आपल्या गांवान वेतालीं आपूण देवा दाविडाच्या गोरण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून सुसे गालिलेयांतल्या नासरेत नगरांतावन जुदेयांच्या बेतलेम मुनलेल्या दाविडाच्या नगरान गेलो आपणा लागीं लग्नाचें उतर जालें गोरबेस आसलोले मारये सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें
आनी थंय आसतना तिचे प्रसूत जावचे दीस बोदले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळीन सुवात नासली देखून ताका फाळयांनी गुटलावन खावणेन आडगालो. त्याच खेड्या गांवांत रातपारो करून कांय गवळी आपले हिंड राखताले आनी अवचितोच एक देवदूत तांचे सोदचें उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवती पोर सोडलें आनी ते भियोन थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हळें, भियो नाका, पळयात व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी होच संतोश सगल्या परचेक भोगतलो. तो रायस दाविदाच्या नोगरांत तुमकां एक सोड भंडार जल्मला. तो क्रिस्त सोमी आनी तुमकां खुण्णा फाल्यांनी गोठ लायलोलो आनी खावणेन न्हिदलोलो. तुमकां एक बाळक मेळटलो. तेन्ना ओचितूच देवदूता बरोबर सर्गेच्या दरबारांचो एक व्हड सोमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस करताले. मोहिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाकाण्णी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी वाचता हें, देवान जेजूक धाडून आमचो पातकाचो काळोख पयस केलो आनी संवसाराचेर उजवाड फांकयलो. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता जल्मल्ल्या जेजूक आमी येवकार दिवंक जाय. जेजूक खावणेंत जागो नासलो आनी जेजूक येवकार दिवंक आमी कितें करूंक जाय? आमचें खोटेपण पयस करूंक जाय, बऱ्यो करण्यो करूंक जाय. आमकां व्हड संतोश हाडूंक आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता जेजू जल्मता. त्या पासत गवळी आयकतात देवदूतांचें गायन, मोहिमा देवाकून सर्गी, शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. आमी बऱ्यो करण्यो करीत रावुया आनी ह्या बऱ्या करण्या वरवीं जेजूक आमच्या काळजान, आमच्या जिवितान सदांच येवकार दिवया. सत मानता देवाक, सर्वोद्वेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मोरयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सर्वोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूं येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजूचो जल्म आमकां सगल्यांक खुशालकायेन भरता.
त्याच बरोबर हीच खुशालकाय आमच्या घोराब्यांत शेजाऱ्याक आनी भायर आयलोल्या भावां भयणी सोबें वांटूंक उलो करता. हीच करपा आमकां मागून ही थोडीशी मागणी देवा मुखार उबारुया. बाळकाचे जेजूच्या नांवान बापा, ये मागणें करता हांव तुका. आमच्या बापसाहेबान बिस्मांनी पाद्रिनी आनी माद्रिनी आपल्या गोवळीक मुणयारपण चलयतना मनशा मोदें कसली थोंतोर करिना जावंक देवा लागीं मागोया. बाळका जेजूच्या नांवान बाबा, ये मागणें करता हांव तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी जातीचो धर्माचो वाठाराचो वेगळोचार करिना जावंक देवा लागीं मागोया. बाळका जेजूच्या नांवान बापा, ये मागणें करता हांव तुका. क्रिस्ती बाबार्थ्या मोदें बाबार्थाचो समुदाय थीर करूंक आनी सगळ्या मनशांक आमी देवाची रचना म्हूण मानून घेवंक देवा लागीं मागोया. बाळका जेजूच्या नांवान बापा, ये मागणें करता हांव तुका. जेजू एका गोरवाच्या गोट्यान सोलमांक आयलो, तर आमी सृश्टीचो जाता तितलो सांबाळ करूंक देवा लागीं मागोया. बाळका जेजूच्या नांवान बापा, ये मागणें करता हांव तुका. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. भोव मोगाळ बापा, जेजूच्या जल्मा वरवीं तुवें आमकां सोडवणेची बरी खबर आनी खुशालकाय फावो केली. ही खुशालकाय तोखता तशी आमी सांबाळूंक आनी आमच्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान ती आमी दुसऱ्यांक दिवंक तूंच आमकां करपा फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सदवेस्पोर मानून घेवं. सदवेस्पोरा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या जल्मा समोरोवपाक आमी भेटयता इंदेणी तुका फावो ते परी वाकाणूक आमी दिन वासूंक पुर्ती जावं आनी पृथ्वेच्या ह्या दाणा वरवीं तुज्याच देवीक जिवितान आमी बरो. हें आमी मागता आमच्या सोडबोंडारा जेजूचे नांवी. सदवेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सदवेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सदवेस्पोरा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सकाळी आनी सर्वकाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचें किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोलदोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 तोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संसार मोल्यात तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय, उंचर्गी तुका सोय, उंचर्गी तुका सोय सोय, उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय, उंचर्गी तुका सोय, उंचर्गी तुका सोय, उंचर्गी तुका सोय सोय, उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोड. आपले कुशेन कोस्मोरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळ्ळें. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेस्पोरीन जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडे. तुमी सोमेस घेयात आनी यांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणी कोराराचे रोगोड, पातकाचे मोग सोडे मेळच्याक
तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते बारो उठोले हे मोच्या उगडासाक कोरा. Bavartaso good for go to ya. Jesu melo, Jesu জীবন সালা, Jesu নবিয়ান yetolo, Jesu নবিয়ান yetolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टोरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सदेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, बागीवन दोनदुता आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोरबोंडून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलो रे प्रार्थोन धीर घेवन गावया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरासास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची
पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय दी सोर्गीच्या सुखाक सोडवणाराच्या येण्यान बोरवाशान ओतरेक्तां तोरुदार काकोतीन सोरपातकांतली आखांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक तुजी सासनाच्या सासनांक तुजी सासनाच्या सासनांक सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळ नेवोटवी आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोटी आनी कास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यान तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दिता तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये Toți moce sogle dais, toți mogenian, toți moce sogle dais, voranilan, moce pasun cost sosun, dilotane pran, Soglen's noven
सोरून जालो मोचे खाण खोडपांतल्या मोवा भाशेन गोड रुचीक मोवा भाशेन तोच खोडपांतल्या मोवा भाशेन चाकून पळय सोमी काय बरो खोडपांतुले मोवूच खोडो चड पदवेदारा आनी खाकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रोसणेक आनी सगळ्या सगळ्याक पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां उत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा तुज्या पुताचो जल्म संतोश बरीत तालसांचे भोगतीन आमी आयज समोरंगलो. आमचे खातीर जल्मल्ल्या जेजू वरवीं तुजो अप्रिमीत मोग आमी ओळखूंक पावल्या. ताचे वरवीं आमी तुजो मोग करचे खातीर आमची मोनां बावरत्याच्या प्रकाशान उजवाडाय आनी आमची काळजां पवित्र आत्म्याच्या उज्यान ओदीक ओदीक पेटोय. हें आमी विस्वासान मागता आमच्या सोडवणदारा जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर्वोदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सोय सोय सर्वेस्पोरा देवाचे व्हड उपकार देवाचे व्हड उपकार देवाचे व्हड उपकार. सोय सोय सर्वेस्पोरा तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता. तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता. देवान आमचो इतलो मोग केलो रोचून आमकां हो संसार दिलो. पूण मनीसान उपकारी देवाक सोडून तो पातकान पडलो. पूण मनीसान उपकारी देवाक सोडून तो पातकान पडलो. तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता. तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता. नातालांची खुशाल परोब नातालांची खुशाल परोब
नातालांची खुशाल परब तुमकां तुमचे फामिलींतल्या